सगळ्याचा योगार एका न्यू व्हिडिओचेर. तर आयज आमी येयल्ले आसा हांगसर जेवण करपाक वयता. आमी पळोवपाक शकता म्हागे हाती आसा नुस्तें. म्हागे हाती आसा नुस्तें. हें नुस्तें जर तर इंस्टाचेर जर आमचे वांगडा जॉयन आसा जाल्यार तुमकां खबर आसतलें नुस्तें केन्नाचें. राती आमी नुस्तें आहा, कुल्ले आहा. ओके, आमी सामकी सारकी एक स्पॉटाचेर येयल्ले आसा. अननोन स्पॉट, अननोन वॉटर्स. ओके, सो आनी येवपाचें उरलें आनी टायम म्हाका पळयलो ना सद्या कितें जालो तो. सो व्हिडिओ फूल पळया आनी लायक करा, कमेंट करा, शेअर बीन करा. ओके, आनी चॅनलाक सबस्क्रायब बीन करा. तुमकां दाखयता स्पॉट बी आमचो मात तुमकां हांव स्पॉट दाखयता. पळया तुमी उदक कसलें चिल्ड आसा तें सामकें आनी सारकी अनटचड करून सारकी आनी इतली पयस म्हळ्यार सारकें सिस्टमॅटीक. ओके, सो आनी हांगसर रेंव सगळी अशें वचपाचें उदकां पडपाचें आनी थंय मातशें डीप आसता तें सारकें सगळें तळोप आनी सारको बारीकसो मावंटन. सो ह्या स्पॉटाचेर आमी आयज फूल डे आमकां म्हळ्यार आमी जेवण करपाचें आनी एन्जॉयमेंट करपाचो हांगाच करपाचो. ओके, सो लेट्स सी मुखार पळोवया कितें जाता तें. आमी आतां स्पॉटाचेर येयल्ले आनी पळोवपाचें हांगसर जे प्लास्टीक जें आसा पळय तें अशेंच पडलें आसा, मेळटा तशें पडलें आसा कळ्ळें न्ही. सो आतां हांवें कितें आमी स्टार्ट करचे पयलीं हांगसर हें जें प्लास्टीक पडलें आसा सगळ्या खूब आसा तें हांवें करून थंय एकटें केलें थोडें. आनी हांगा बी पळोवपाक शकता आसा तें हांव सगळें थंय व्हरतलो आनी एक कडेन तो सायडीच्यान दवरितलो अशें चिंतलां. बिकॉज इतलो बरो प्लेस सारको ओपनली सारको तो असो पिड्यार जावपाक येना, बरें दिसना पळोवपाक सुद्दां. हांगा बी भरपूर पडलें आहा की हें सगळें आमी मातशें हांव निवळ करपाचें अशें चिंतलां. हांव निवळ करता आनी उडी मारतलें उदकां. ओके, सद्या पळया तुमी हें नुस्तें आमी राती धरलेलें आनी आतां हाडलां. ओके, आनी सिस्टमॅटीक आनी थंय मुखार कुल्ल्यो बी करप चालू आहा सायडीच्यान. आनी राजदीपा पावला, राजदीप हांगा आकाश आहा आनी आयज ते नुस्तें तुमकां उजरपा मरे. ओके, थंय उजरतले. ओके, आतां आमी सगळें निवळ करता आनी ते सायडच्यान सोंपतलें. थंय घाण सांबाळ मारपा रेडी आहा, चालू आसा गेले आनी आमी निवळ करता तें आतां. तर आतां आमी नुस्तें सगळें निवळ करून जालें आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता अजुनूय हाती सारकी माती दवरल्या, अजून सामकी कंप्लीटली दवरना. आनी सद्या तरी आमी आतां कुल्ल्यो निवळ केल्यो आनी नुस्त्याचें मातशें बारीक थोडेंशें उरलां कटींग करपाचें. आनी खबर ना आतां मासो बी उरला तेची मासाची हें मारपाचें आनी भायर सोडया. ओके, आनी राती म्हणपाक आपूण दोन कुल्ली काडटा पळोवया कितें काडलें जाल्यार. काडल्या रे पळया तेका. राजीव हांगसर सोदता कुल्ली सोदता वोदोळच्यान अजुनूय मेळना तेका. बट तेची स्ट्रगल चालू आसा. तो मातसो हें जाला या तें बिबो आसा बिबो तेका लागलो रे तेका मातशें फोड येयलें. ओके, सो आतां आमी रांदतले म्हळ्यार रायस करपाक दवरलें आसा आनी नुस्त्याची आनी कुल्ल्याची सिस्टम करपाक चालू आहा. आतां आमी थंय न्हावपाक वयतले आनी तुमकां दाखयता सिस्टम कसो तें सगळें. आतां आमी सद्या तरी हांगसर चिली करपाक सोंपतेलान मनार घेतलें आसा आनी चिली आपूण करता म्हणपाक लागलो. आनी टमाट हांगा आहा आनी सगळें आमी तळसून घेता आनी कुल्ल्यो थंय आसा निवळ केल्ल्यो. खंय रे आकाश? थंय आहा न्हू, हाडटा रे हय हाड मरे. आनी नुस्त्याचें आजुनूय थंयसर ते माशाचे ते बारीक बारीक ते पस्त मारप चालू आहा आनी कुल्ली तुमी पळोवपाक शकता जबरदस्त जालें आसा निवळ करून. आनी ताका सामको पयलीं मॅरिनेट करून दवरिल्ल्यो त्यो आनी आतां कांदो टमाट सगळें शिजयतले आनी मागीर कुल्ल्याचें आपूण करता म्हणटा न्ही पळोवया स्वप्नील कितें करता. तुमी पळोवपाक शकता हांगसर नुस्तें एक सारकें सिस्टम करून दवरलें आसा आनी एक घातल्या फ्राय करपाक आनी आकाश हांगसर बसल्या फ्राय करपाक. तुमी पळोवपाक शकता हांगसर मासा आहा, मोळये तशेंच वायसोळें बी आहा. ओके, सिस्टमॅटीक आनी ओके. सो हें पळय हांगसर आहा आनी हे मोळये सगळें लावन दवरल्या. हे आमी कडी करपाचें. ओके, आनी थंय आनी उरलां आमगेलें फ्राय करपाचें आनी कडी करपाचें सगळें. आनी हें आमी पयलीं खातलें आनी मागीर चिली तुमकां दाखयता ते सायडीच्यान व्हरोन. वोदोळच्यान बसला हांगसर
चिली सामकी झणझणीत. खंय बोला किती पर्सेंट झाले? 20% झाले आणि टेस्ट पावर एक नंबर हा, एक नंबर. आणि आज आयसून फुडले फावटी चिली करपाक कुल्ल्यांची जाल्यार सपनाक दिवपाचे तेका सामान आमी हाडून दिलें अशें अशें आमगे ती हाडपान तेका दिवपाचें. तो चिली करून दिता सारकी एक नंबर टेस्ट केलो न्हू शी हॉटेल घालता. सो आणि हेजी आनी सिस्टमॅटीक आतां आमी मुखार दाखयता तुमकां सगळ्यां सिस्टमॅटीक. तर पळया तुमी हांगसर सेकंड रावंड घातलो आसा. ओके थर्ड रावंड अजून उरला. आणि हांगसर फ्राय आनी हांगसर एक माशाचें पोस्त हांगसर रेडी आहा. गरम आसा सॉल्ट सारकें. तुम्ही पळया सिस्टमॅटीक गरम आसा. सो तुमकां हांव तें टेस्ट करून सांगता कशें जालें तें. आनी आकाशान केल्लें आहा. ओके सो टेस्ट करून पळोवया. तर पळया हांगसर फ्राय केल्लो माशाचें पोस्त पूण सारकें गरम सारकी एक नंबर आहा. टेस्ट करून सांग तुमकां जालें तें. एक नंबर सारकें. आनी आमचे जबरदस्त जाल्या. आनी माशाचे पोस्त तशेंच मुळये बी आसा आनी सांगटाय बी आसा. आनी फ्राय करून पयलीं खातले आनी मागीर कडी करपाची उरला. तशेंच हांगसर कुल्ल्यांची चिली बी आहा. ओके सो आतां न्हांवतले पयलीं आनी हें केलं पळय न्हू सारकें एक नंबर केलें सारकें पावरफूल सारकें. तुमी पळोवपाक शकता तें मांस सुट्टा पळया कशें पावरफूल. गुड. सो हें सगळें तुमकां सिस्टम दाखयता मागीर कशें तें. बुड घालपाक गेल्लो आहा. सो तुमकां मेळटा रोखडीच दिसतली हांगा. राजदीप हांगसर तुमी पळोवपाक शकता हांगसर नुस्तें आमी सेकंड रावंड चालू आसा. आनी तो तेका तें लसूण घालपाक लायलें तेका. सगळ्यांचे बरें मेडिसीन म्हणटा तें वेजिटेबल्सां भितर तें आसा. वेजिटेबल्स कितें म्हणटा तें म्हाका खबर ना बट वेजिटेबल्सां भितर तें लसूण सारकें मरे सिस्टमॅटीक. ओके सो लसूण सदां खाया. ते तुमकां ब्लड सर्क्युलेशन जें आसा तें बरी करता सिस्टमॅटीक करता. खबर नाल्यार म्हाका खबर ना बट हें लसूण सदां खाया. ओके सो आमी केन्ना कितें करता जाल्यार लसूण घालता. आनी हांगसर स्पिकर लायलो आसा. आतां आमी डान्स बी करपाक उरला. सो आयकय पण आसा गुड नायट. सिस्टम अशें की हांगसर हय साईश आनी सिस्टमॅटीक हांगसर न्हांवप बिवप चालू आहा. साईशा तुमी पळोवपाक शकता. आनी तशेंच हांगसर बरें एन्जॉयमेंट चालू आसा. आनी आमी आतां जेवपाचे सगळे. ओके तुमी पळोवपाक शकता हांगसर थोडे वयर चडले. सद्या आमी आतां जेवपाचें सिस्टम केलें आसा. आनी तुमी पळोवपाक शकना तुमी सद्या तरी बिकॉज आमी पेटी घेवची आसा. आनी तुमी दाखयता दिसाडचे ना आतां सिस्टम तुमी दाखयना बट आमी आतां जेवतले. तुमकां आमची रेस्पेक्ट दाखयता. तर सद्या आमी जेवता. तुमी पळोवपाक शकता हांगसर मिरची आसा. नुस्तें फ्राय केलें आसा. कडी आनी हांगसर कुल्ल्यांची चिली. ओके सो तुमी पळोवपाक शकता हांगसर सगळे जेवपाक बसले आसा. दाखयलें प्लेट सिस्टम. ओके तो आमचो एक सिस्टम आहा. तो नुस्तें खायना सो तेका आमी चिली. ओके सो आतां आमी जेवतले. आमगे सगळें जेवण जाल्लें आसा. आनी हो स्वप्नान तुमी पळोवपाक शकता तो बसता ताच्या पयलीं. आनी हे सिस्टम तेका लास्ट दवरीत तो अशें कितें तुगे अशें ताची इंटरव्यू घेता तुका जे सिस्टम लास्ट दवरप म्हणल्यार कितें सगळें टेस्ट लास्ट दवरल्यार मागीर तें वचना. हां मांस आसा तें खावंकूय पडटा कितें जाल्यार. हां पूण तें कशें वयता भितर सांगपाचें ना. म्हणल्यार शीत पयलीं जेवपाचें. आनी अशें दोके जे आसात जे मोठे मोठे दोके आहा ते लास्ट लास्ट दवरपाचे. तोंडाचो टेस्ट बी चेंज जाता. आतां शीत लास्ट दवरल्यार तें शीत वचना आसलें पोटान. हय बरें दोके वयता. दोके वयता अशें करून. सो शीत काय ना मागीर तें दोके खावपाचे पळय तेका आतां तो सिस्टमॅटीक कशें पडप दाखय तेका. दोनूय तें खावपाचें तें. हय जाल्यार मज्जा येता रे. मजा एक आतां काय ना. हय खाल्ल्या पडना अशें करून खाल्ल्या पडटा सारकें न्हू. तर सद्या आमगे जेवण जाल्लें आसा. आनी सपन तुमी पळयलो सपन आतां सद्या तरी पयलीं बसपाचो लास्ट उठला. दोकी कर करता. तर आतां आमी मातशें न्हांवतले आनी मागीर सगळें सिस्टम पॅक करून भायर सरतले. ओके जेवण सारकें एक नंबर जालें आमगेलें. आनी थंय सद्या आतां तर सद्या जालें अशें की आमची सगळी सिस्टम जाली. आनी वाटेर पावतनाच तुमी पळया तुमी दाखयता सारकें जालें तें. हे पळया म्हागे गाडये टायर पंक्चर जालो. आनी फायनली टायर काडला आमी. आनी आयज तारीख कितली रे आकाश? 13 14 तर फाल्यां 15 तारीख न्हू. 15 तारखेक आज रातचो बी कोता येता 8856 पडपाक शकता. 14 15
सारखे कळ्ळें न्हू सो तूं वयता गाडी मात सारक करता सिस्टम करता